हॅलो फ्रेंड्स, हांव दीपा देसाय. लेट्स टॉक विथ दीपा देसाय ह्या चॅनलांतल्यान तुमचें स्वागत करता. आयज आमी चिकन बिरयानी कशी करतात ती पळोवया. आमी बिरयानी करपा खातीर 1 किलो चिकन घेतला आनीक 1 किलो तांदूळ घेतल्यात आनीक कांदे आमी 10 कांदे घेतल्या आनीक 20 टमाटां घेतल्या आनीक दुदांक हे आमी केसर घालून दवरिलां पयलींच की मागीर आमकां बिरयानीक वयल्यान तें घालपाक मेळपा खातीर. आनी आतां आमी 10 कांदे आमचे भाजून घेतलेले आसा, तळसिले आमी बरे. आनी चिकनाक पयलीं आमी मसालो लावन दवरिल्लो 2 वरां पयलीं. आनीक रायसूय आमी करून दवरिल्ले कडेन आसा. आतां कांद्यांक भितर आमी सगळे खडे मसाले आमचे घातले. तिकी, दगडफूल, मोठी वेलची घातल्या आमी आनी बारीक वेलची घातल्या आनीक तिकी घातल्या, लवंगां घातल्या, मिरयां घातल्या आनी तातूंत मागीर आमी 10 जे कांदे आसले ते आमचे चिरून घातल्या. आनी ही आमची 10 टमाटां आसा घालपाक. ती आमी सगळें तळसले नंतर टमाट घालपाचें. आनीक हांवें 2 जिती मिरसांगे घातल्या चिरून आनी तें बरें तळसून घेवपाचें. आनीक तितून तळसून जालें म्हणटगीर मागीर आलें आनी लसणाचो हो पेस्ट घालपाचो. तुमकां कसो जाय त्या प्रमाणान तुमी घालपाक शकतात. हांवें 2 चमचे घातल्या आनी म्हाजें जें चिकन मॅरिनेट करून दवरिल्लेलें आसा आमी तेकाय बीन आमी 2 चमचे लावन दवरिल्ले आसा पयलीं ऑलरेडी. आनीक आमी बिरयानी खातीर ग्रीन पेस्ट केले कडेन आसा. त्या पेस्टांक ह्या पेस्टांक आमी आलें लसूण घातलेलें आसा. 1 लसणीचो कांदो आनी 1 इंच आलें घातलां आनी जिती मिरसांग घातल्यात, 10 जिती मिरसांग घातल्या आनी हाफ चुडी कोथमीर घातल्या आनी तेजो पेस्ट करून आमी आमकां जितलो जाय तितलो आमी वापरला. हांवें 1.5 वाटी वापरल्या. आनीक आतां आमी हळदीचो पावडर आनी गरम मसाला पावडर घालून तें बरें करून शिजोवन घेवया. आतां पावसाच्या सिजनाक आमच्या गोंयांक चडशें अशें नुस्तें मेळपाक मातशे त्रास जातात. आतां पावसाक बोटी सोडिनात म्हणटगीर आमी आतां पावसाक गरम गरम बिरयानी केल्या. आनी आयज आयतार जावन आसा म्हणटगीर सगळीं फ्री आसता, सगळीं भुरगीं घरा कडेन आसता म्हणटगीर आयज आयताराक आमी बिरयानी केली. म्हणटगीर आतां आमी टमाट घातलें आनी हें जें आमचें आसलें चिकन पयलीं मॅरिनेट करून दवरिल्लें तें आतां आमी घालतात. टमाट कांदो बरो शिजलो म्हणटगीर हें आमी सगळें चिकन घालप आसता. आतां आमचें चिकन घातले कडेन आसा आनी आतां तें बरें तळसून घेवपाक जाय. आनीक पावसा दिसा आमकां असले आयटम खावपाक अशी रूच येता की गरम गरम चिकन शाकोती आनीक अशें चडशें अशें चिकनाचे आयटम खायन दिसता आतां पावसाच्या दिसाक. आनीक नुस्तें तर आतां पावसाच्या दिसाक चड मेळना असले कारणान आमकां चिकनच चड हाडप जाता आमचें. म्हणटगीर आमी अशे वेगळे वेगळे आयटम करतात चिकनाचे. आतां आमचें चिकन बरें सिजन येयल्ले कडेन आसा. आतां आमी तें थोडेंशें काडून घेवया. आनीक रायसाचें आतां आमी रायस जे करून दवरिल्ले कडेन आसा 1 वर पयलीं ते आतां रायस घालून तेजें पार्टिशन करया.
रायस हो सांबाळून घालचो पडटा, नाल्यार तो रोखडोच मोडटा. ताका लागून हो आमी हाफ कूक केल्लेलो आसा आनी आतां हो आमी घालून ताका खूब वेळ ताका दम येवपाक दवरुपाक जाय बारीक फ्लेम करून. आनीक बिरयानीचो असो आमचो बरो वास येयलो, गमगम सुटलो म्हणटगीर मागीर आमकां कळटा की बिरयानी आमची आतां रेडी जाले कडेन आसा म्हणून. आतां हे रायस आमी घातल्यात आनी ताचे वयर आतां आमी चिकन घालतलीं आनी मागीर परत तेज्या वयर आमी रायस घालतलीं. आनी आमच्या भुरग्यांक जे फ्राय जे ओनियन आसा ते आवडना, ताका लागून हांवें ते फ्राय ओनियन घातले ना. म्हणटगीर ही आमची सिंपल आनी इजी आनी फास्टस्ट बिरयानी म्हणटा ते भशेन रोखडीच जाता आनी चड टायम लागना. ही तुमी म्हयन्याक 2-3 फावटी करपाक शकता. इतली इजी आसा, खूब वेळ असो वचना. सगळे मेथड आमगेले सगळे इजी आसा आनी सोंपी बिरयानी आनी टेस्टी बिरयानी ही तुमी मुद्दम ट्राय करा घरा कडेन. आनीक हांव सांगता तुमकां रेस्टॉरंटाच्या की बरी अशी जातली बिरयानी. आनी मॅरिनेट करपा खातीर आमी चिकन दही लायले कडेन आसा, गरम मसालो, मिरची पावडर, हळदी पावडर आनी कोथमिरेचो पावडर लायला. आनीक मीठ घातलां तुमकां जाय तशें. आनीक मॅरिनेट केल्लें आमी चिकन. आनी म्हणटकीर कितलें सोंपें आसा तें तुमी पळयात. आनीक ग्रीन मसालो करपाचो आनी कांदो आनी खडे मसाले घालून टमाट तळसुपाचें, जालें बिरयानी. ही आमची आतां बिरयानी रेडी जाले कडेन आसा. आनीक आमची भुरगीं रेडी आसा आतां बिरयानी खातीर खावपाक. म्हणटगीर आमची आतां बिरयानी तुमकां कशी अशी आवडली जाल्यार कमेंट करा आनीक लायक करात आनी सबस्क्रायब करात म्हाजो हो चॅनल लेट्स रॉक विथ दीपार देसाय. आनीक तुमकां खूब देव बरें करूं म्हणटा. आमचो चॅनल पळयल्ल्या बद्दल तुमकां देव बरें करूं.